Exodus chapter 15 verses 26 आम्ही वाचूया. Exodus chapter 15 सुटकेच्या बुकान 15व्या विस्वरांत 20 आणि 16 ओळ या वेळार आम्ही वाचूया. He said, "If you listen carefully to the Lord your God and do what is right in his eyes, if you pay attention to his commands and keep all his decrees, I will not bring on you any of the diseases I brought on the Egyptians, for I am the Lord who heals you." ताणें म्हणलें, तुमी सर्वेस्पराक तुमच्या देवाक चितान आयकत जाल्यार, ताच्या दोळ्या मुखार नीट तें करशात जाल्यार, ताच्यो आज्ञा पाळटीत जाल्यार आनी ताचे नेम सांबाळशात जाल्यार, हांवें इजिप्तकारांचेर पिडा धाडलेल्या तसल्यो एकूय तुमचेर धाडचो ना, कित्याक तुमकां पिडेंतली बरी करता तो सर्वेस्पर हांवूच. देव तुमकां पिडेंतलो बरो करता तो. ते अशें जावं आसा जेहोवा राफा. मोगाचें न्हू हें नांव एक नांव आमी पळयता आसा. जेहोवा शालोम, जेहोवा राफा, जेहोवा सितकेनो, अशी जेहोवा निसी. मोगाचें ही एक नांवां आसात, एक टायटल आसात न्हू, हे देवाचे संपूर्ण जाल्ले जेजू क्रिस्ता वरवीं. ऐकात, संपूर्ण जाल्ले जेजू क्रिस्ता वरवीं. जेजू सांगला, देवान सांगला, हांव तुमकां पेकोवणी दिता तो देव. होय, ताणें आपल्या लोकांक, आतां ते दोन लोक आमी पळयता आसा. ऐकात, इस्रायलचो लोक आनी अनबावडती लोक, पेगन्स, इजिप्तकार. ते देवाक वळखनातले, देवाची काशा पर्ज न्हय आसले लोक. तांचेर तांच्या वायट कर्तुबाक लागून, तांच्या पातकाक लागून तांचेर पिडा देंवयल्लेली आसा. बायबल सांगता आसा, पळय, तुमी म्हज्या उतराक काल जावन चलशात जाल्यार, म्हाका खालते जाशात जाल्यार, म्हज्या नदरेंत कितें सारकें आसा तें करशात जाल्यार, हांव तुमकां ही पिड्या दुयेंसा मदीं येवंक, तुमचेर येवंक हांव दिना, कित्याक हांव देव जावन आसा, पेकोवणी दिता तो देव. मुखाच्या भावनेन भयणीनो, आज आमी जाणा जावंक जाय, आमचो देव आमचेर पिडा घालता तो देव न्हय. आमचो देव आमकां गूण करता तो देव जावन, आमकां बरी भलायकी दिता तो देव. केन्ना आमी ताज्या उतराक खाल जावन चल्ल्या तेन्ना, ताका विधेय जाल्ले तेन्ना, ताज्या उतरा प्रमाणे चल्ल्या तेन्ना. मोगाचें न्हू, आज आमी पळयता आसा, अनबावडती लोक पयल्या फावटी देवाचे उतर आयकल्ले तेन्ना जायतो इव्हँजलिझम चलता, जायतो लोक नवत पयल्या फावटी येतात आनी क्रिस्ताक आयकोंक ना, क्रिस्ताक पळोवंक ना. तो लोक देवाक वळखना. केन्ना क्रिस्ताची बरी खबर आयकता, क्रिस्ताक मानून घेताय, तेन्ना तांचे जिवितांत आमी एक डेलिव्हरन्स, एक सुटका, पिडेतावन, देवसाराच्या पासातावन, शिरापातावन, मरणातावन सगळे जाले, सुटका जाली. आता तो लोक आता कोणाक वळखता? जेजू क्रिस्ताक वळखता. जेजू क्रिस्ताक मानून घेता, ताज्या प्रमाणे देवाचे पूत जाताय, देवाच्या महिमेन मुखार चलता आसताय. मोगाचें न्हू, आतां सुटका पयले आयिल्ल्या भशेन सुटका न्हय. आता दुसऱ्या फावटी तूं पिडेत चल्ले तेन्ना, तुवें मन बदलले तेन्ना तुका सुटका मेळटा. कित्याक सांगलें, पयले तूं वळखनातले, देवान तुजी काकळूत केली, जेजूचें नांव पयले फावटी आयकलें, देवाची व्हड काकळुतीक लागून देवान तुका तांतले सोडयले आनी आपलो पूत जावन ताणें आपणायले. ताजे उपरांत तूं ताका खालतो जायना जाल्यार, ताजे उतार आयकना जाल्यार, ताज्या वाटयेन चलना जाल्यार, परतून तुका पिडा दुयेंसां येवंक शकताय. बायबल सांगता आसा, साम 107 वर्सेस 17 सांगता आसा, आमच्या पातकाक लागून, अपराधाक लागून आमचेर पिडा आयल्या. साम 107 वर्सेस 20 काडून पळयात. 17 वास. Some became fools through their rebellious ways and suffered affliction because of their iniquities. They loathed all food and drew near the gates of death. Then they cried to the Lord in their trouble, and he saved them from their distress. He sent out his word and healed them. He rescued them from the grave.
कांय जाणां आपल्या पातकांक लागून पिडेस जाल्लीं, आपल्या गुन्यांक लागून कश्टांत उपदल्यांक सांपडलीं. जेवणा खाणाची तांकां वीट दिसताली, मरणाचे तोंडीर ती पावलोलीं. तेन्ना आपल्या जोडीलपणार सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी ताच्या आटेविटांतली ताणें तांकां निवारली. आपले उतर धाडून ताणें तांकां बरी केली. फोंडाक पावलोलो तांचो जीव ताणें निवारलो. पळय हांगा आमी पळयता आसा साम 107 वर्स 20 सांगता आसा आमच्या अपराधाक लागून आनी पातकाक लागून सांगल्यार देवाचे कायदे देवाचे उपदेश जरा जावन तातूंत तावन आमी भायर सरून गेल्ल्या वरवीं ते पाळी नासल्या वरवीं ताजो अर्थ आमी पिडेस्त जाल्या. ते पाळल्यार पिडा येना म्हूण ताणें सांगला. तुमी म्हाका विधेय जाल्यार म्हाका खालते जाल्यार म्हजे उतार पाळल्यार हांव तुमकां इजिप्तकारांचेर आयिल्ल्या पिडा दुयेंसां आसा ती मारेची पिडा ती तुमच्यार येवंक दिना आनी हांव देव गुण करता तो देव, भलायकी दिता तो देव, पेखवणी दिता तो देव. मुखाचेर तो देव आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा आनी सांगता आसा स्तोत्रकार सांगता आसा स्तोत्रकार कितें सांगता आसा आमी पिडेस्त जाल्यार तुवें पिडा घालूंक ना आमचेर आमच्याच अपराधाक लागून आमी उतार पाळनातल्या वरवीं आमी अविधेय जाल्ल्या वरवीं आमी कितें जाल्या पिडेस्त जाल्या. पिडा दुयेंसां आयल्यात आमचेर, खाणा जेवणाचो वीट आयला आमकां, जिवितांत ओडकोणे आयिल्ले आसात. आतां कोणाक उलो मारताय सर्वेस्परा देवाक उलो मारताय. तेन्ना ताचे मागणे ताणें आयकले, तांची काकळूत केली, ताचे उतारदान तांकां गूण केलें. हांगा उतारदान तांकां गूण केलें हांगा 2 अर्थ आसात मोगाचे न्हू. ताचे उतारदान तांकां गूण केली सांगल्यार उतार सांगल्यार क्रिस्त जावन आसा. उतार सांगल्यार क्रिस्त जावन आसा. सोबदू मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. सोबदू जावन आसल्या क्रिस्ताक ताणें धाडले आनी मरणाच्या फोंडाक पावलेलो जीव आमचो ताणें ताच्या कुर्साच्या साखरी बिसा वरवीं ताच्या कुडीच्या गाळ्या वरवीं ताणें आमकां गूण कर ताणें आमकां वाटायलें. मोगाच्या भावनान भयणीनो जेहोवा राफा तोच देव मनीस जावन ह्या संवसारांत येवन आमच्या पातकां आनी अपराधा पसत त्या कुर्साचेर ताणें भेटयल्ल्या साखरी बिसा वरवीं ताणें आमकां गूण केलें. मरणाच्या फोंडाक पावलेलो आमचो जीव मोगाचेर कोणा वरवीं वाटावंक जायना, कोणा वरवीं आमकां भायर काडूंक जायना. आमची पातकां आनी अपराध कोणा वरवीं बोगसूंक जायनात, फकत एकल्या वरवीं जाता. देवाची शेळी, देवाचो मेंढरो, संवसाराचे पाताक काडटा तो ख्रिस्त जेजू क्रिस्त मनीस जावन येवन ताणें आमची पातकां आनी अपराध बक्षिल्ल्यात. त्या कुर्साचेर ताणें भेटयल्ल्या साखरी बिसा वरवीं ताणें वरायल्ल्या रक्ता वरवीं ताच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं. मोगाचेर आज देवान कितें सगळें बासायलां, देवान कितें सगळे प्रॉमीस आमकां दिल्यात बायबलांत जेनेसिस टू रेव्हेलेशन ते सगळे जेजू क्रिस्तावर वय जाल्यात आमी सत मानूंक जाय. देवान जेजू क्रिस्तावर आपणें कितें बासायलां तें आमच्या जिवितांत वय केलां. मोगाचेर ताका लागून आमेन सांगता, आमेन सांगलें कितें तशेंच जावं दी म्हज्या जिवितांत. देवान बासायल्लें जेजू क्रिस्तावर म्हज्या जिवितांत तशेंच जावं दी. जेजूच्या कुडीच्या गाव्यांनी हांव पेकलां, ताणें उतारदान म्हाका गूण केला. देवा बापा हांव अर्घ दिता, सोबदू मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. त्या सोबदू मनीस जालो ताणें आपल्या कुडीन भेटयल्ल्या साखरी बिसा वरवीं ताच्या मरणा आनी पुनर्जिवंतपणा वरवीं म्हजें तारण जालां. हांव नितिवंत जालां, हांव पवित्र जालां. ताच्या कुडीच्या गाव्यांनी म्हाका पेखवणी मेळ्ळ्या. मोगाचेर आयजाया चॅप्टर 53 वर्सेस 5 हांगा सांगता आसा आमच्या पातकाक आनी अपराधाक लागून ताका जेजू येवच्या की 700 वर्सां पयले हें बरयलां. इजायास प्रवादीच्या बुकांत बरयल्लें आमी खुशाल आसपाक जाय. म्हणजे आमी खुशाल नात. सगळें रिजॉयस इन द लॉर्ड, रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज.
ते रिजॉयस रडचे रिजॉयस हे म्हाका चलो आमचे तितली खुशाल कोणीच ना कित्याक आमकां सगळें मेळ्ळां मोगा चलो सगळे मेळोन सगळे आसोन आमी आसोन भिकारी सांगतात आयकलां तुवें आदल्याची मनशां जी आसात आसोन भिकारी मरे तो सांगून जायते फाटी आसोन भिकारी आमीच जातात सगळे आसा कांय नातल्या भशेन भिकारी ते येस्तात घेवन भोंवता आसाय जायते फाटी तुमी डॉक्टरा लागीं गेल्ले तेन्ना जायते फाटी तुमी हांवें गेला तुमी गेल्यात कितें जालें रे बाबा कांय कळना डॉक्टर आंग सगळे फाटी दुसळटा हें जाता तें जाता सगळे सांगताय एक्टींग जाल्यार करताय जाता करून मागीर तो हांगा घालता पळयता मातशें बीपी हाय आहा मरे शुगर काडला ना मारया मातशें बीपी हाय हे शुगर हाय आहा कितें स्ट्रेस घेतला काय विचारता इमिडियट मातशें घरा वच आनी मातशें सुसेगात ही टॅबलेट घे आनी सुसेगात न्ही ते सांगून रेस्ट सांगता बॉडीक रेस्ट आसा तकलेक रेस्ट खंयची तकलेक रेस्ट दिले तुजो फ्रेंड सांगता पॉयंट मार रे सांगता सारकें न्हू एक क्वॉर्टर मार 2 घाल सांगता मोगाचें न्हू तूं सोरो पिये सिगरेट ओड आनी कितें कर ह्या संवसारांत मोतीक समाधान मेळचें मोगाचें न्हू जेजू क्रिस्ता वरवीं मोगाचें न्हू सैतानान फकत आमचे कुडीक पिडेस्त करूंक ना आमचो पातकाक लागून आत्मो मेला मन सारखे दुखा मध्ये खंती मध्ये हर्ट करून सोडला मायंडाक आनी कूड कंप्लिटली पिडेस्त करून सोडला आता बायबल सांगता आसा जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या घाव्यांनी आमी पेकल्यो आमी तेंच हिलींग आमकां ओन्ली आमी चिंतात आसा न्हू जायते फाटी कुडीच्याच हिलिंगाचेर आमी हें करता हें गुण जातलें तें करतलें मायंड सांगता ते ताज्या पयलें मायंड सावन भरला ते आमकां शांती मेळ्ळी मोगाचें न्हू आमचें मन सैतानान विराराय मध्ये घाल्लें दुखेस्त करून सोडलें हर्ट करून सोडलें मोगाचें न्हू आमी एक बायबलांत आमी अशें पळयता लूक चॅप्टर 8 26 तावन मुखल्यो वळयो हांगा आमी पळयता गेर्गेनेस जावन एक गांव आसलो त्या गांवांत गालिलियांतान उतरून जेजू क्रिस्त पावलो ताज्या उपरांत त्या जाग्याचेर पावतना एक देंवसार लागलो एक मनीस आलो थंय देंवसार लागलो आनी तो घरांत रावनासलो खंय रावता आसलो सेमेत्रेंत रावता आसलो समाधी मध्ये सेमेत्रे मध्ये रावता आसलो आनी ताका सांकळीनी बांदून घाल्ल्यार ताका कितलो तो तुटोवन घालता आसलो आंग वस्तूर घालनासलो आंगाक फातरांनी मारता आसलो किरच्यो मारता आसलो ताजो अर्थ कितें तो ताजें मन स्थितीतार नासलें देवसारान ताजें मन सारकें आपल्या हातीन घेवन आपणाक जाय त्या भशेन चलयता आसलो पळया मनशाची परिस्थिती खंय पावल्या पळया एक फावटी मनीस ताजे भितर एका मनशा भितर देवसार रिगल्या उपरांत एक मनीस मनशाचें मन कंप्लीट सैतान कॅप्चर करता मन विराऱ्या भितर व्हरून घालता ताजें जिवीत घरांतावन तो फॅमिलींतावन भायर जालो गांवांतावन भायर जालो इश्टांतावन भायर जालो कोण ताका पळयतले नात तो समाधी मध्ये रावता आसा आपले किरच्यो मारता आसा आपले फातर घेवन आंगाक आपलोच जीव आपले कुडीक तो हट करता आसा घावे करता आसा मुखाचेर एका देवचार लागलेल्या एका मनशाची परिस्थिती पळया जेजू क्रिस्त थंय मुखार आयिल्ले तेन्ना देवसार पांयाक पडलो सर पदवीदार देवाचे पुता म्हाका आमकां इतले बेगीन आमकां पाताळान घालनाका इफॅनान घालनाका सावन बॉम्ब मारूंक लागले आनी ते रिक्वेस्ट करूंक लागले आतां कितें तांचे एक रिक्वेस्ट कितें आसा देवसराचे आमकां दुकरांचेर धाड सांग ताजे एक पास्ट कोण ना थंय उरले मनशांचे भितर सगळे भरलेले आसात खाली एमटी आसात फकत दुकर पातकाकी करून देवसारी ना तांचे भितर जेजून सांगले कितें वचात तुमकां जाय त्याच घडये कितें जालें सगळे दुकोर देवसार लागलेले दुकोर खंय पडले उदकांत पडून मेले तर आमच्या गांवांतले दुकराचे देवसार ना ते जिते आसाय देवसार लागल्यार मनीस तेन्नाच मरतात ते कोण
देवसार लागले दुकोर गावात उरनात आयकले उदकान पडून मरतात. कसल्या रे आमच्या शॉपात मेळ्ळे मांस दुकोर देवसार लागलेले न्हय ते. म्हाका ह्या वेळार पळयात, त्या वेळार जेजू तांकां विचारता तुजें नांव कितें. कित्याक सांगल्यार सांगू, जेजूक ऑलरेडी तो देवाचो पूत तो देव ताका खबर आहा ताजें नांव कितें. लिजन सांगलें. लिजन सांगलें कितें. लश्कर सांगल्यार व्हडले जायते एक पूज एक रास आसात ताजे भितर. पळया एक मनीस पाताक मुखार मुखार येता आसतना एक देवसार रिगना ताजे सांगता आनी एक रिगता, ताजे सांगता आनी एक रिगता, ताजे सांगता आनी एक रिगता. एक गाळी मारता तो, एक फोट मारता तो, एक नागयता तो, एक पजडपण करता तो, एक सोरो पियेता तो, एक किरच्यो मारता तो, एक बायले लागीं झगडटा तो. जायते डिफरंट टायपाचे देवसार ताचे भितर रिगोवन रावले. ताका लागून ताची परिस्थिती आतां मन बदलनासतना देवाचे उतार आयकनासतना जाल्यार आमचे भितर देवसार रिगतात. बायबलान बरयला ना. आमी बॅप्टिजम घेतलो पळय एफिशियन्स 4:26 पळया. एफिशियन्स 4:26 पळयात वाचून. देवसार रिगताय ना पळयात. In your anger, do not sin, do not let the sun go down while you are still angry, and do not give the devil a foothold. राग तुमकां येतलोच, राग तुमकां येतलो. तरी रागाक लागून पातो करी नाकात. वेळ पडोसो राग धरून रावू नाका, ना तर तुमच्या काळजान देवचाराक रीग दिशात. पळय हांगा कोणाक बरयला हे एफेसकारांचे सभेक बरयला. नाल्यार पाऊल सांगतो एफेसकारांनो तुमच्या काळजाचो केन्ना नाही तुम्ही आता जेजूक मांडून घेतला. सैतानी रिगना सांगून बरयतलो. हाका एफेसकारांतल्या भावार्थ्यांक बरयला हे रागार रावू नाकात. आमी चिंतात कितें रागार रावल्यार कांय जायना. रागार रावल्यार पावल मारता कोण भितर पांय दवरता कोण एकलो पयलो उपरांत सातजर. पळय आमी बायबलांत पळयला घर झाडून क्लीन केल्या उपरांत देवसार सगळं सोड्यार भोंवलोकय पळयतना ताका खंय लुगार मेळना, खंय जागो मेळना. ना कित्याक जागो मेळना तुमी म्हाका सांगात. सैतान आख्खे खंय खंय भोंवल्यार ताका जागो मेळना गे. कित्याक सगळे फील जाल्ल्यात. सगळे घरांनी आपूण आसात. आमी ऑलरेडी आमी आसात बाबा तुका रिगोवंक जाय. तूं खंयचें घर सोद सांगता आसात ते. भाड्याचें घर सोदून सोदून हांव तकलो भाड्याचें घर मेळना. कित्याक सगळे भाड्याच्या घरांत लोक भरल्यात. एक क्रिस्त आसा नाल्यार देवसार आसात. देवसारी जागो दिनात. बाबा तूं खंयच्याय फुडें वाट सोद. स्वता थंय वाटयार आनी एक कोण 7 जण मेळ्ळे टापोरी 420 कोणी आनी कोणी असले ते सांगता आसात बाबा तुका मेळना. ना रे आमी भोंवता आसा. काय मेळना कितें करया. वो एकलो 8 वो सांगता पळय म्हाका एक वाट आसा आदी असल्या मनशाक हांव पळोवन येता. ताजे मातशें म्हाका इल्लें आसकोत काय हांव सगळें वळखात. हांव कितें जाला पळयता हांव खबर कितें आसा. ताजे फाटल्यान हे 7 जण चलोवन येता आसात. हो वचून पळोवंक लागलो थंय. पळयतना कितें जाला रित्या आसा निवळ केल्लेले आसा. देवाचे उतार आयकून तो निवळ जाल्लो. सोरो ना, सिगरेट ना, पजडपण ना, सगळें जाल्यार खाली आसा. कोण आसूंक जाय आसलो थंय. देवाचे उतार आसूंक जाय आसले. क्रिस्त आसूंक जाय आसलो. ताका पयलो जागो ना हांगा. पळय एक पुटी हांगा एक पुटी आयला सगळं सालवार जाला. आतां भोंवता आसा पिकनिकाक थंय हांगा काजरांक आनी खंय कांय जाय. नथींग वील हॅपन. लेट्स एन्जॉय. कांय जायना रे. प्रेयर ना कांय ना. हो सांगता आसा खाली आसा. फाटले सांगतात भिनाका रे. तूं भितर पयलो उडी मार. तुजे सांगता आमी उडी मारतात. पळयतना पयलो उडी मारलो 7 जण आनी 8 जण जाले. आतां कितें जालें पयलींचे वरनी वर्स्ट जाले. अर्दी बोटल पियेतली 1 बोटल पियेता आसा. 1 किरची मारतात आख्खी रात किरच्यो मारता. पयले बोटली बेश्टे पियेतातलो पियोन आतां फोडून उडयता आसा. बायलेक मारता भुरग्यांक मारता. सगळे हाल भोंगोस्तोळ सगळे. अरे वत्त बरें थंय चर्चीक वयता बिलीवर जालो वत्त बरें तो 4 बायल येता आसा.
2 पाय असले कितले जाले आता हाती पाय जाल्यात आता. असली परिस्थिती जाता. ताजे पासून हांव कितें सांगता आसा भावार्थी जाले सांगल्या प्रमाणे सोड देवाच्या उतरांत उबे रावन देवाक काल जावन प्रेयरांत आनी मागण्यांत देवाच्या आत्म्यांत चलोवंक जाय. ताजे पासून सांगता आसा रागार जातात, रागार जावचे नॅचरल मोगाचें न्हू. आतां आमी सगळे आमकां कोण नांव पिड्या केल्ले तेन्ना, त्रास दिल्ले तेन्ना, आमचे बाट लुटले तेन्ना आनी कितें केलें राग येना पळय. आमकां लुकसाण केल्लें तेन्ना नांव आमकां राग येता. ते राग वेळ बुडटा पर्यंत दवरनाकात सांगता आसा. आमी पास्टर जावन 1 म्हयनो न्ही 3 वर्सां उपरांत आयल्या. अरे तूं असलो पास्टर, तूं लोकांक शिकयता. म्हजे पयलो तूं सारको जा. म्हगेचेर आमच्या काळजांत सरी एकले न्ही हांव भावार्थ्यांक सांगता आसा. म्हगेचेर लुकसाण आमकां जातेली. तो भितर रिगात जाल्यार दुसऱ्या कोणाक लुकसाण जायना. लुकसाण कोणाक आमकां जाता. एक पटी सैतान भितर रिगात जाल्यार म्हाका सैतान सगळे टेक्निक्स जाणा कशें गुंडावपाक जाय, गोबैला मदीं कशी फूट घालूंक जाय आनी कितें विरार करूंक जाय, सगळे सभा कशी फुटोवंक जाय, सभेंत कशें घुसपट गोंदळ करूंक जाय, तो करना. ताजे भितरल्यान आयिल्लो करता न्हू. ताज्या तो आयडिया दिता आसा सगळे. तो चलोवंक लागता एक फुटी. कोणाक देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं, कोण देवसार चलयतात ती कोणाची भुरगीं देवसाराची जाली. सगळी आलोचना तो दिता. ताजे पासून आमी जागृत रावंक जाय. म्हगेचेर कितलेय म्हगेचेर राग येवं दी तुमकां ना, तेन्नाच तुमी सांज जावच्याक पयलें कित्याक सांज जावच्याक पयलें कितें सांज जावच्याक पयलें प्रेयराक येतात आमी. सांजेर हरी एकले भावार्थी कितें करतात सांजेर प्रेयराक गेल्ले तर सगळे बक्षितात. तेन्ना ताका भितर रिगोवंक वाट मेळना. प्रेयर करनासतना न्हिदल्यार कितें जाता, राती तेची ताप येता. भावाक बगसूंक जायना, भयणीक बगसूंक जायना, आनी कोणाक बगसूंक जायना, आनी कोणाचेर राग आनी कोणाचेर रुसांबळगाय आनी कोणाचेर मोगाचें न्हू. आमचे भितर सैतान रिगोवन कामां करूंक लागता. आमचें मन ताज्या हातीक घेता. आमचे मायंड कंप्लिटली तो कॅप्चर करता, हर्ट करता, मायंडाक हर्ट करता, मेंटली पिडेस कर सोडटा, डिप्रेशन करून सोडटा. म्हाका कितले लोक डिप्रेशनाक गेल्ले पळयता आसात. कित्याक लागून डिप्रेशनाक गेल्यात? कित्याक सैतानान डिप्रेशनाक व्हरून पावयला. सावंड मायंड ना, मनाक शांती ना, समाधान ना. मोगाचेर आमी चिंतात फकत कुडीची पिडा, मायंडाची पिडा, कुडीच्या पिडेर व्हडली पिडा. तुका पिसो करून सोडटा तो सैतान, विरार करून सोडटा. पळोवंक ना तुमी? थोडे अशी आंगण बसो कितें जाल्या ना रे बाबा. सैतान मन धरून सोडला ती. सैतानान कितल्या जाणांची मनां पिड्यार करून सोडलेली आसात. थोडे भिरांत रिगयला थोड्याचे भितर, थोडे बेबदे जाल्यात, थोडे ड्रग एडिक्ट जाल्यात, थोडे सुसायड करता आसात, थोडे आनी कितें जाल्यात, थोड्यांची घराबे तुटून पडलेले आसात. मोगाचें न्हू, सगळ्याच्या मनाचेर सैतानान बांदलेलो आसा. त्या पासून बायबल सांगता आसा आमी भावार्थ्यांनी सदांच जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कोणी कितले हर्ट करून दीत, मोगाचें न्हू, कितलेय वायट करून दीत, आमी कितें करूंक जाय तांकां बगसूंक सोडात. मग हातून काही लुकसाण ना. मोगाचें न्हू, फायदो सोडल्यार लुकसाण ना. राती दवरल्यार आसा न्हू, राती न्हिदल्या तेवढ सोड, आलोचना सोड. आमकां आमी सगळे आलोचना करता फाल्यां कशी ताजें नांव पिड्या करचें, कशें ताका सकला उडोवचें. सायबा एकटी फॅमिली सहित मेल्यार पुरो आसलेलो रे पंदरा फुडें. राती न्हिदोवची, राती न्हिदचे, न्हिदोवन चितूर सकाळी पळयतना सगळे लायफ आसा न्हू ताजे भितर सारके घोण आसता. ताजे बदलाक मोगाचें न्हू कितें मनशा उर जाय देवा उर जाता, देवाच्या हातान भेटोवन दिवया, बगसून सोडया तांकां. आमचे भितर चोर येता चोरूंक, मारूंक आनी इबाड करूंक, आमची जिवीत इबाड करूंक येता, आमकां पिडेस करूंक येता. मोगाचें हांव आतां 5 दीस जाता न्हू, थंडी जोर हाजेर. आतां हांवें चिंतचें न्ही आमचे कोणी सभेक कोण आयलो म्हाका दुयेंस दिवन गेलो, कोण आसतलो तो? म्हाका काही दुयेंस पोटली बांदून हाडटा म्हजेर उडोवंक? कोण हाडनात. हांव खरें सांगता आसा, कोण म्हजेर रागार नात. हांव खरें सांगता म्हजेर कित्याक रागार? हांवें तुमकां कितें केलां? हांव कोणाक कांय वायट चिंतना, कांय
तुमी उजेड कोणाक चुकोन दुयेंस आयला आसतलें थोडें सांगचें आसा पाड पडलेली आयली दुयेंस घाल गेली कोण ना मग कोण जाय सांगून दुयेंस आण घालनात मोगाचें न्हू हांवें पयलें म्हाका तपासूंक जाय कोणें आण घाला सांगचें सारकें न्ही हांव खंय चुकलां हांव दुयेंस जाल्लें तेन्ना आरशा मुखार उबें रावचें म्हाका पळोवंक सोडून दुसऱ्याक पळोवंक न्ही बायबल सांगता आसा देवाचे उतार एक आरसो जावन आसा हर एक सकाळी हांव दुयेंस जाल्लें तेन्ना हांव पिडेस्त जाल्लें तेन्ना हांव खंय पुणी चुकला म्हज्या अपराधाक लागून हांव पिडेस्त जाला हांव म्हज्या पातकाक लागून हांव धुमाळे मध्ये पडला सर्वेस्पराक उलो मार दुसऱ्याक रिजन करनाका आमची संवय जावन आसा आदाव हे आनी हांच्या मदें जाल्ले आदाव सांगूंक लागलो ताणे केल्ले ताणे सोरपाचेर घाल सोडले एकामेकाचेर कोणाचेर घाल सोडटात घरांत सुसेग ना रे बाबा बायलेक लागून पिडेस्त जाला बायलेक लागून तूं कित्याक पिडेस्त ती किरी सदांच बरी दिसता मरे बरं तुका दिसता येवन पळय एक म्हयनो रावन पळय मागीर कितें जाता कळटा तुका हांव सोंसता तें हांव खबर म्हाका खबर आमकां खबर ना दुसऱ्याच्या बायले सांगता रावपाक देवान आपोवना तुज्या बायले सांगता तूं राव आनी देवाकार गादी कांय जायना कित्याक सदां मागण्यांत आनी भावार्थांत उबे रावात कांय जायना खरें सांगचें जाल्यार तुमी सुभागी सगळीं सुभागी हर एक घराब्या भितर सैतान प्रॉब्लेम घालता आसा हर एक घोव बायलांक मोगान एकवटान बरेपणान जियोंक आपयला एकामेका बोक्षिले घोव बोक्षी नाल्यार बायल एनकरेज कर बोगसूंक की दिनाका हां कित चिंतलाय रे ताणें गेले ताका घोव इल्लेशे तेल इल्ले घाले ताणें हें घालता आसा ताका सोंसवा घालता आसा खरीपात घालता आसा चुई आसलेले व्हडले घर घालता आसात ना तशें करनाकात घोव बायलेक बोगसूंक सपोर्ट कर बायल घोवाक बोगसूंक सपोर्ट कर शांती येवंक सपोर्ट करात एकामेका मागण्यांत काल जावं देवाक काल जावं कित्याक आसा न्हू ही झगडी चड उपजोवची घरा भितर तावन एक फॅमिली भितर तावन तयार जावचें हे तयार करूंक आसा न्हू आमी भावार्थी जायते फावटी कारण जातात घोव आनी बायल सांगाता वेळार मसाला वाडटा आसतात आं कसलो मसालो ताका उजो लावपाचो ना मोगाचें न्हू आज हांव सांगता आसा आमी देवाची भुरगीं हांव खरें सांगता आसा देवाच्या आत्म्यान एकामेका खालती जावन बोगसूंक आदार एकामेका आदार दियात तो कितलोय रागार जावं दी बाबा आमी रागार जावचें नाका आदल्या वरी आमच्या भितर सैतान रगतलो आमचो घराबो इबाड जातलो आमी पिडेस्त जातली आमचे कितें म्हण इबाड करतलो सैतान रिगोड आमी देवाच्या हातांत तांकां भेटुया ती कितेंय करूं दी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी बोगशुया देवा तांकां तुज्या हातान दवरता आसा आमी बापा तुवें कशें जेजू तुवें कशें बोगशिलें तांकां तशेंच आमी बोगशिता बोगशियात आनी ताजे उपरांत तुमच्या घराब्यान बेसांव तुमी पळयतले तुमचे मागणे आन्सर जातले तुमची पिडा गूण जातली हांव सदां सांगता हांव पिडेस्त जालें तेन्ना हांव दुसऱ्यांक पळोवंक वचना हांव म्हाका पळयता कित्याक सांगल्यार दुसरो रिजन आसना हांव म्हज्या पिड्याक हांव रिजन आसता हारशा मुखार रावलो तेन्ना म्हाका हांव पळयता दुसऱ्याक हांव पळयना हर एका मनशाच्या काळजांत बायबल सांगता आसा कोलोशियस चॅप्टर 3 वर्सेस 16 सुभावपणी देवाचे उतार तुज्या काळजांत बरोवन आसूंक जाय खंयची वस्तू तूं मोग करता ते उतार तुज्या काळजांत तो बाळगून दवरता तेन्ना ते उतार जावं आसा तुजी कुडीची भलायकी तुजे कुडीची भलायकी तुजी पेकोवणी ती तूं कितें करता देवाचे उतार तूं तुजे जिवितांत एप्लाय करता ते तुका भलायकी जावन बदलटा म्हाका न्हू आमची भलायकी आमच्या भायर ना आमची भलायकी आमचे भितर ती कुडीची भलायकी आज आमकां हर एकल्या की जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या गाव्यान दिल्ली भलायकी ताच्या उतरा वरवीं देवान आमकां फाव केल्या त्या पासून देवा बापाक आमी अर्घ दिवया म्हाका आमची जिवीत आमी तपासया आज थोडी पिडा आसात थोडी पिडा दुयेंसां आसात कितले डॉक्टर लागीं गेल्यार बरें जायनात जाल्यार जेजूच्या मुखार आयिल्ले तेन्ना कॅन्सराचे की किडनीची असली पिडा बरी जाता कित्याक तुजे अपराध तुवें वळखून घेतले तेन्ना तुजे पाताक तुवें वळखून घेतले तेन्ना तुवें तुज्या पेल्याक बोगशिल्ले तेन्ना
त्या तुजे भितर असले सैतान तुजे भितर दुयेंस करता तो खोटो आत्मा तुज्यातून भायर सरून गेल्ले तेन्ना तुका संपूर्ण तुज्या कुडीक भलायकी मेळटा. कित्याक जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या गाव्यांनी आमी पेकल्या, ताणें आमकां पेकोवणी दिल्या. आज आमी पेकोवणी घेवंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या उतराची नियाळ आमी करूंक जाय. पेल्याक बोक्सूचें काम आमी करूंक जाय. जायते फावटी बोक्षी नासतना उंड्यात आनी कालची वांटो घेवचो. मोगाचेरो बोक्षियात. तो बोक्षीन जाल्यार सोड, तो बोक्षीन जाल्यार तुका नाका. ताणें बोक्षीन पाश्टर ताका हांवें तूं बोक्षीन ताका कित्याक सोदूंक येता आसा ना. ताणें अशें सांगलें की कोणा लागीं तो कितेंय सांगो तुज्या काळजांत तूं बक्षी, तूं सारको नीट उबे राव, तुका कांय जायना. कित्याक तुज्या वाटेन तूं सारको आसा, भिये नाका. कित्याक झडती करतलो एकलो आसा कोण? देवा. देवा झडती करतलो. तुवें काळजांत ताका बक्षिला वय जाल्यार तुका कित्याक भिरांत? देव तुका हिलींग दितलो, देव तुका प्रॉस्पर करतलो, देव तुका ब्लेस करतलो, देव तुजे मागण्याक एन्सर करतलो, तुजी भुरगीं तुजे सगळे देव आशिर्वादीत करतलो, देव सारक्या वाटेन तेन्ना आमकां वयर काडटलो. म्हज्या भावनान भयणीनो, देवाचे उतार आमच्या काळजान दवरचे चड गरजेचे. आमी हांगा आमकां कितें जालां सांगलें आसा न्हू, हर एका विकाक येवन सदां पावस पडल्या उपरांत पावसाक वाल उरना खंय. तशेंच देवाच्या उतराक आमकां बावडत्याक वाल उरना जालां. आयकन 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 थकल्या आमी सारकें न्हू. बेज्जासा येता आयकन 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 आयकन. अशें जाता आमकां जायत्या फावटी. घरा जेन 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 इसीत काडी बेजार जाल्यार भायर खंय या अशें दिसता. मोगाचें अशें नाही आहे देवाचे उतार. देवाचे उतराचो तूं मोग करता करता तातूंत तुका ते जिवे आनी गुणवंत जावं आसा. तुजे जिविता भितर तुजो भावार्थ वाडटा, तुजे हिलींग एक्सपिरियन्स करता, तुजी सावंड मायंड मेळटा, तुज्या सगळ्या वाटेन तूं आशिर्वादीत जायत वयता. तुजी भुरगीं आशिर्वादीत जातात, तुजी नात्रां आशिर्वादीत जातात, तुजें काम आशिर्वादीत जाता. सगळ्या वाटेन मोगाचें दुसऱ्यांक पळोवंक येचें न्हय आमी. आज आमचें काम कितें आसा सांगल्यार जायते फावटी दुसऱ्यांचेर नदर मारची चड आमी. हांगा बसून ताका कितलें मेळटा आसतलें काय, हो कितलें जोडटा आसतलो काय, ताणें खंय सावन हाडला काय हे, ताणें खंय सावन घर बांदलें, ताणें खंय सावन हें बांदलें. अरे तुका खंय अकावंट देव विचारता? देवान तुका तें सांगलां? तुका तुजें जिवीत पळय. आं तूं बरी सरपणी घालून आयलें खंय सावन हाडली काय? तूं कित्याक तूं विचार न्हू सोनू. हां मोगाचें न्हू, आमची ह्या भावार्थ्याची खंय परिस्थिती खंय पावल्या पळयात. ह्या दिसांनी मातशें तें कितें तोंड लिपोवन धांवता मुगो. हां तुका कित्याक पडून गेलो तें दोंड ना बदी आनी कित्याक? तूं तुजें जिवीत सारकें सांबाळ. मोगाचें आज आमी इबाड जावंक हेंच कारण. ताजे लागीं कितले पयशे आसतले काय? तूं कित्याक ताजे लागीं वचून विचार न्हू. म्हज्या लागीं कित्याक येवन विचारता आसा? सारकें न्हू. गुंडोन गुंडोन म्हज्या लागीं विचारता कित्याक? हांव एकावंटंट, हांव ताजो कोण जाता? हाका लागून आमी इबाड जातात मोगाचें न्हू. दुसऱ्यांच्या जिविता भितर हात घालूंक वचून दुसऱ्यांचें जिवीत तपासूंक. तांचे घरा कशें आसा काय? तूं कितें जाय वच घरांत पळोवंक न्हू. कोणाच्या घराक, कोणाच्या जिविताक, कोणाच्या लायफा भितर इंटरफियर जायनाकात मोगाचें. हांव तुमकां सांगता भावार्थ्यांक, तुमचें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमी बांदून हाडात. तुमी आशिर्वादीत जातल्यात. हे सोडात. असलो ग्रूप खंय आसा वय जाल्यार बारीक, त्या ग्रुपाक बाय बाय सांगात आजच. बाय म्हाका तूं फोन करनाका. खंयशें आहा? बरें आहा मुगो. हां तूं आयतरा बेगीन गेलें मुगो. म्हाका कितें उलोवपाक जाय आसलें. कितें अशें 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 तूं कितें अशें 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 कितें अशें करनाकात मोगाचें न्हू. हांव खरें सांगता हें सगळीं देवसाराची कामां. तुमचें जिवीत तुमी सांबाळात. हांव तुका सांगता कांय भिरांत सांगून न्हय. लास्टाक आमी डिस्ट्रॅक्शना मदीं येतात. आमी प्रेयर आमचें एन्सर जायना. ही इबाडाची कामां सुरू जातात. ही सगळीं देवाची कामां न्हय. नाल्यार विचारात पास्टरान हे उतार सांगले खंय गो बाय ते? खंयचे प्रोवर्ब्स सांगले खंयचे? साम्स 4 साम्स न्हय गो बाय. प्रोवर्ब्स चॅप्टर 4 20 21 22. आं वय वय आं वय आं वय बरें उतार न्हू. वय बरें कर. ते तुका कितें तुका सोजमलें हें उलयात. ते सोड न्हू. असले नाग जाल्ले दुकराचे सुण्याचे माजराचे खोबरो उलोवन हां असले इबाडाक वचून पावतल्यात.
मग हे न्ही आमचे बावडत्याचे काम हांव खरें आसाव एनकरेज करात एकामेका उतरांतल्यान कोणाक पिडा जाल्यार प्रेयर करात तेन्ना बाय तूं भिनाका देवाच्या उतरांतल्यान तूं गूण जाला सांग आनी आनी सगळें बरें कर तुजी भुरगीं कशें एनकरेज कर भुरग्यांक बाबा तुजी भुरगीं बरी हा बरी आशिर्वादीत भुरगीं सांगात आनी कितें आशिर्वादीत सांगल्यार कोण जाणा गोड्डे पोत्याने उलोवप म्हाका दिसता दोनी बोंडेर दिसता आनी कितें सांगप मोगाचें असलें उलोवचें न्हय मोगाचें हांव हर एकल्याक सांगता आसा हर एकल्याक ब्लेस करात हर एकल्याक तुमच्या जिबेंत आशिर्वादीत करात ते बेसांव तुमचेर येतले तुम्ही कोणाक ब्लेस करतात ती बेसांव कितें येतात तुजेर येतात तुज्या भुरग्यांचेर येतात तुज्या फॅमिलीचेर येतात तुजे सगळे तुजी ब्लेस जायत वयता कित्याक तूं दुसऱ्यांक ब्लेस करता दुसऱ्यांक आशिर्वादीत करता दुसऱ्यांक बरें उलयता दुसरें बरें चिंता तुजो घराबो तूं सगळे आशिर्वादीत जाता तुजे जिबेचेर आसा मरण आनी जिवीत तूं सदांच तुजी भलायकी उलय जेजूच्या कुडीच्या गाव्यांनी हांव पेकलो हांव आशिर्वादी जाला दुसऱ्याक सांग तूंय जेजूच्या कुडीच्या गाव्यांनी हय सगल्यांक ब्लेस जायात तुमी खरें सांगता आसा आमी सगळे उजवाड दुसऱ्याक उजवाड दिवया सगळ्याक बेसांव जावया सोबत आयिल्ले तेन्ना आमकां अरे तूं बाई दिश्टी पडना मुगो म्हाका तुका पळय नासतना एक तुजी उतरां आयकूंक म्हाका बरी दिसताय गो कित्याक तूं सदां बरें उलयता सदां एनकरेजमेंट दिता सगळीं जायतीं जाणां आसात हां तूं कितें हां येवून आमकां सदां रडटा सदां हां हें बरें न्ही सदां कितें करूंक जाय तुमी एकामेका एनकरेज मोगाचें न्हू तुमकां पळयलें तेन्ना आसा न्हू एकामेका उमेद येवंक जाय हालेलुया तसलीं मनशां आसात आमचे मदें ताजे पासून हांव अर्घ दिता कित्याक आमचे मदें रडकुरी कोण ना तांकां सगळीं ब्लेस करता ती आसात सगळ्यांक बरें करता ती आसात सगळ्यांक बरें उलयता ती मनशां आसात त्या पासून देवा कारगा ही सभा देवान क्रिस्तते ब्लेस केल्या आनी ब्लेस जावं दी हालेलुया मोगाचें कितें आमी करता ताजे प्रमाणे आमी ओमता ताजे प्रमाणे उलोवता एकामेकाक ब्लेस करात एकामेकाक प्रेयर करात सगळे भाव भयणाचे नांव घेवन प्रेयर करात फॅमिली घेवन प्रेयर करात मोगाचें न्हू आख्खी सभा एक एकले ब्लेस जावं दी सभा एकामेकाक ब्लेस जावं दी मोगाचें एक कूड सगळे सांदे बरे आसल्यार आख्खी कूड बरी आसता एक सांदो सारको नासल्यार आख्खी कूड आमी एकामेका ब्लेस जावया एकामेका बरें करया एकामेका आशिर्वादीत जावया मोगाचें देवाची महिमा आमचे मदें देव बरें करून देव तुमकां आशिर्वादीत करूं प्रेज गॉड हालेलुया